एक 0 वराचेर स्पेशल मेन्शन केले जाता कशें की फॉल्स वेबसायटीचेर बऱ्याचदा लोक बुकींग करतात आनी कशें जाता तें बुकींग करून जेन्ना ते बाबडे पावतात हांगा आसत किंवा ऑल ओवर इंडिया तेव्हा ते एक्चुअल हॉटेल आसना त्यामुळे ताचेर एक सरकारान एक हें करचें की ते वेबसायटी जेन्ना हें करता ताका कितें तरी एक हें आसूं जाय रूल आसूं जाय सरकाराचो प्रयत्न आसता पूण तातूंत एक कॉन्क्रीट जाय नाल्यार कितें जाता एखादो कोण तरी स्टुटी मनोवपाक म्हणून येता ते सगळें थंय दिसता आनी एक्चुअली हांगा जर त्या हॉटेलान वचत जाल्यार एकदां ते एक तर तें हॉटेलूच आसना गोंयान किंवा खंयच्याय स्टेटीन आनी आसलें जाल्यार बोगस आसता आनी त्यामुळे वेबसायट जेन्ना एखादो करता त्या वेळाचेर तेचे कडल्यान एक्चुअल व्हेरिफिकेशन एक वेगळ्या पद्दतीचें जावं जाय जेणे करून अशें जे फटयतात लोकांक ते फटोवप बंद जावं जाय ते कशें जाता ते ह्या स्टेटीन येतात हांगा फुटयले दुसरे कडेन तेंचें थोड्यांचें कामूच तें आसता फटोवन पयशे गोळा कशे करप अशा पद्दतीन जावं जायना आनी म्हणून ताचेर काल हांव उलयलें गोंयानूय अश्यो केसीस आशिल्ल्यो फाटीं हय. तुमी ते कितें अटॅचमेंट केल्ले अरे नाही म्हणजे कशें जालें खूब जाण म्हजे कडेन उलयले की अशें अशें आसा म्हणून हांवें म्हणलें ताचेर एक उलोवया ताचेर एक सोल्युशन येवं जाय सरकाराचो हें आसता प्रयत्न पण एकदां कशें आसता मागीर कंप्लेन करून हेचे कांय फायदो ना आनी त्यामुळे वेबसायट एखादो जेन्ना डेवलप करता आपली त्यामुळे तें व्हेरिफिकेशन जें आसा तें जर स्ट्रिक्ट जालें आनी बेजिकली फॉर सच टायप ऑफ हें बुकींग वगैरे करता आसतना तेचेर एक स्ट्रिक्ट एक्शन जावची आनी एक नवीन पद्दत आशी अशा पद्दतीची मागणी हांवें ताच्या भितर केली. The voice for Coin.